तारा मॅडम, आयज जी गरमी जी जाल्या ह्या संदर्भात तुका कितें सांगपाचें दिसता? गरमी कितें आसा मरे, गरमी जाल्या ही उदरगत न्ही. सगळी उदरगत करून झाडां बिडां सगळी कापून जर ऑक्सिजन दिवपाची आमकां, जावं आमकां सावळी दिवपाची, जावं आमकां हेल्थाक कितें बरें आसलेलें, जर ह्या सरकारान सगळी झाडां कापून उदरगत जर केल्या जाल्यार आनी गरमी आनी जावची ना ती कित्या वरसूं. म्हादय तेवटेन गेल्या मरे. आनीक थोडे दिसांनी पावस जर म्हयनोभर येवंक ना न्हू, उदकाक आमी कशें वणवण फिरता तें पळय. ही उदरगत, ही सरकाराची उदरगत. आमी सरकारान उदरगत केला, रोड केला, हायवे बांदला, हें केलां म्हणून आमी खुशाल जाल्या आनी ह्या सरकाराक उदरगत करपाक दिता. रस्त्या वयलीं झाडां कचाकच मारून उडयता. तुजी एखादी फानी शेजाऱ्याच्या घरा कडेन जर अशी पडल्या जाल्यार तो शेजारी जर कंप्लेंट दिता जायत, तो डेप्युटी कलेक्टर तो मामलेदार ती फानी मोडपाक दिना. पण हे सरकाराक न्हू रस्तो सगळो साफ करपाक ते डेप्युटी कलेक्टरूय विचारना, ते मामलेदारूय विचारना. कित्याक तर उदरगत न्हू. आनी सरकाराचे बांदे न्हू ते अशे धापून रावता. येस सर करीत भोंवता. उदरगत म्हणटा. तुमी म्हाका सांग, आमी आमच्या पिडीक मरे, आमच्या जाणट्या नेणट्यांनी मरे आमकां मरे बरगोच सगळें दवरलेलें, बरगोच. ताका लागून आमी चुन्नां, काण्णां, आंबे, पणस सगळें पोटभर खाता. कळ्ळें तुका? हें कोणें दवरल्या? आमच्या जाणट्या नेणट्यांनी. आनी आमी कितें दवरलां भुरग्यांक? उदरगत, रस्तो. आमी एकूच रस्तो, शिमीट, रेंव, खडी हें आमी भुरग्यांक, हें खावपाक आमी भुरग्यांक दवरलां. आनी कांय दवरूंक ना. ही आमी भुरग्यांक पिडींक फुडल्यांक दवरल्या. आनी उदरगत, सरकाराचें उदरगत म्हणटा आमी. सरकारान बरें उदरगत केलां. सरकाराचे मिनिस्टर पळया, तेंच्यांनी आपल्याक जाल्यार खंय खंय बारीक बारीक गांवां बिवांनी शेतां कितें जागो बिगो घेवन झाडां बिडां लावन आपल्या भुरग्यांची पिडीचें बरें केलां. आनी असल्या फालतू लोकांच्या फाटल्यान हे लोक रावता आनी तांकां दिसता आवय काय बरो आमचो सरकार, काय बरो हो MLA, काय बरो हो मिनिस्टर. तेंच्यांनी आतां इलेक्शना वेळारूच तुका सांगता त्यो पोटल्यो मरे. नरेंद्र मोदीचो फोटो बिटू लावन तांकां दिले. कितले दीस खावपाक रे ते? कितले दीस खावपाक ते सांग. 365 डेज आसा. ती पोटली पळय दिल्या ती एका दिसान काबारता. अशे लोकांक दिता तुमी आनी लोकूय पिशे ते घेतात मरे. आनी तांकां दिसता आवय हेणें आमकां दिलें आनी हेका वोट मारूंक जाय. हेच तर लोकांचे पडला पाड. म्हणूनच हेंच्यांनी सगळ्यांचे आमचे आसलेले माथ्या वयले केस काडून आमकां रोड करून दवरलो मेल्ल्यांनी. सांगपाचें म्हणल्यार मरे खूब आहा. कळ्ळें तुका? एक हाडटात मरे 500 रुपया दिता. मॅडम बाय तुमगे 10 वोट आसा न्हू, कितले वोट? 10 वोट. हे घे 2000, हे घे 3000, आमकांच मत करा. तुमचे फुडलें कितेंय काम आसूं आमी पळयता म्हणटा. ते 2000 तेजी मतां घेता. त्या लोकांक लागून मरे ते चोर पळय येता 2000, 3000 पळय घेता. त्या हलकट लोकांक लागून मरे हे सगळें पाड पडटा. जे पयशे मारून वोट करता पळय न्हू, हेका लागून हे पाड पडलेले आसा. आनी हेका लागून त्या मिनिस्टरांच्या श्रापा वांगडा त्या लोकांकूय बी श्राप की ते लोक जे पयशे घेवन वोट मारता पळय त्या लोकांकूय बी हो लोकांचो श्राप. म्हणून ते लोक सुखी उरना. जाणा जा उदरगत केल्या म्हणटा. ही गरमी वाडना जाल्यार कितें जातलें रे? तूं म्हाका सांग. गरमेन लोक हैराण जाता. तूं पळय सकाळीं 10 सुद्दां तूं भायर सरलो 6:30 वाजेपर्यंत तुका ती रक मारता मरे. केन्ना एकदां घरा कडेन वचून हेज्या फॅना पोंदा बसो अशें जाता मरे लोकांक. तरी तुमकां सरकाराची अपुरबाय. कसली अपुरबाय? बाबा ही गरमी अजून कांय जावंक ना. अजुनूय वाडपाची आहा. अजुनूय सरकार उदरगत करतलो. अजुनूय सरकार झाडां कापतलो. आनी मागीर पळया तुमी कितें जावचें पडलां. आनी एक आसा मरे, आमी मरे आतां चिनाक वचपाचें आनी थंयसून प्लास्टीकची झाडां हाडपाचीं. आंब्याचें झाड, नाल्लाचें झाड, पणसाचें झाड. आनी ते मरे घरा भायल्यान मरे अशें दवरपाचें. भुरग्यांनी जर आमच्या नातरांनी विचारलें न्हू, नानू हें कितें? बाबा हे आंब्याचें झाड अशें आसलेलें, आमच्या बापायन बी असलें झाड लायिल्लें. पूण तुका आतां काय ना न्हू म्हाजे कडेन दिवपाक म्हणून हांवें तें प्लास्टीकचें झाड हाडून दवरलां. असलें म्हाका नातरांक सांगचें पडटलें. जाणा जा. देव बरें करूं.